Jesus,
ciało i jest kościoła, Luce în cilit macalabur.
Thank you.
प्रीतीच्या बाबा महिना दौदे बरी सांस तुमका दिव या मिसाच्या बलिदानांत माई मगाचो युकार बापाचे आणि पुताचे आणि पोवी तत्म्याचे नावी सोर्वे स्पोर तुमचे सोवे यासो सगळ्यांक तुमकां ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतिल्ल्यांक देव बरो दीस आवडेता. आयज आमी आमच्या मोगाच्या बाय मायोलाक निमणो आदियोज करूंक आनी तिच्या आत्म्या पासत मागूंक एकटोल्यांत. ह्या मिसाच्या बलिदानाचो विशय जावन आसा म्हजो बाप म्हाका दिता ती सगळीं मोजेशीं येतोलीं आनी म्हजेशीं येतात तांकां हांव परो घालचो ना. आयच्या वाचपांनी आमकां मेळटा बापाचे मोहिमेन क्रिस्ताक मोन्नांतलो नव्यान जिवंत केलो. तशें आमचेंय जिवीत सारकें नवें जावच्याक. तर ह्या मिसांत आमी आमचें ध्यान मन घालून आमच्या बाय मायोलाच्या आत्म्या पासत मागुया आनी तशेंच तिच्या फामिली बापाची बुजवण मागुया. ही उतरां आमी करुया आमची आनीक मयोला आमचे हे भयणीक देवान सगळें बुगसून बापाच्या गोपांत जेच्या संगताक सुरूच्या ते आसूंक केत भाशेन मागुया आनीक ताचे आवय बापाय आनी भयणी पासतूय मागुया तांकां देवानूच बुजवण दिवपाक. हांव पातकी सोर पदवीदार देव आमची काकूत करो आमची पातकां बगसून आनी आमकां सगळ्यांक एका दिसाक सासणाचे जिवीताक पावूं. सोर पदवेदार देवा आमचे बापा तुजो पूत मेलो आनी मरणांतलो पुनर्जिवन जालो म्हूण आमी बाबार्थान वळखून घेता. ताचे सोबे मरून गेल्ले आमचे भयणीक मयोलाक ताचे वरवी संतोशान पुनर्जिवन जावंक फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नावी
बागीवोन पावलून रोम कारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनू, आमकां सगळ्यांक पवित्र स्नानाच्या समयार जेजू क्रिस्तान बुडोवन काडल्यान म्हणगे ताच्या मरणांत बुडयल्यान हें तुमी नकलोन. म्हणटूच पवित्र स्नाना वरवीं ताच्या वांगडा आमकां फोंडांत पुरली, ताच्या वांगडा आमी मरून गेल्या. कित्या पासत जसो बापाचे मोहिमेन क्रिस्ताक मरणांतलो नव्यान जिवन केलो, तशेंच आमचें जिवीत सारकें नव्यान जावचें. पूण जेजू बरोबर आमी मेल्या जाल्यार ताच्या बरोबर आमी नव्यान जिवन जातलो म्हूण आमी सत मानता. कित्याक जेजू मरणांतलो पुनर्जिवन जालो म्हणटच तो आनी कदींच मरचो ना म्हूण आमी जाणा. मरणाक ताचेर आनी कसलीच पदवी ना. देवाचे उतर हें. सर्वेस्पर तुमचे सोबे असो. जिवावा परमोरे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ व तोमान. जेसू लोकांचे उरपोजीक म्हणले, म्हजो बाप म्हाका दिता ती सगळीं म्हजेशी येतली, आनी म्हजेशी येतात तांकां हांव परो घालचो ना. म्हजी खुशी करूंक न्हय, पूण म्हाका पाठयला ताची खुशी करूंक हांव स्वर्गार्थान देंवलां. आनी जाणें म्हाका पाठयला तें म्हजे बापाची खुशी ही,
जी सोगली बापान माका दिल्यांत तांचे मोदले कोणाकूच हांवें इबाडचो न्हय, पूण निमाण्या दिसा तांकां सगल्यांक हांवें नव्यान जिवंत करची। हीच म्हज्या बापाची खुशी, जी कोण पुताक पळयतात आनी ताचेर विस्वास देवतात ताका सगल्यांक सासणाचे जिवीत मेळटले। आनी निमाण्या दिसाक हांव तांकां नव्यान जिवंत करतलो। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वत मानिये। प्रितेच्या बाबा भयणांनो, आयची दोनूय वाचपां आमकां बरवसो मोग आनी भावार्थ आमचो वाडयतात। उदीक करून जिव्या मनशाचो आमी आदेस करपाक येयल्या ती आमचे भयणीक मियोलाक पयलें वाचप आमकां सांगता रोमकारांक गोरोवन बागयोन पावलो, जे भाशेन जेजू एकदां संवसारांत येवन मरून जिवो जालो, जिवन जालो, पुनर्जिवन जालो आनी सोर्गींच्या बापाशी आसा, तेच भाशेन आमी सोगलीं आसतलीं। पयलीं मरों मागीर मरों केदनाय मरों, वो ल्हानूच आसतना मरों जाणटे पिरायेर वो खुंच्या एजीचेर आमी मरों, पूण सगले आमकां जेजू भरवंसो दिता, आपल्या भाशेन सोर्गींचें घर आमकां आसा। देखून आयची वाचपां दोनूय आमकां हो भरवंसो दिता। आनी दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलां जेजू कित्याक आयलो, कितें ताणें केलें, खूंय तो आतां आसा आनी कितें तो करूंक आमच्या सोबें सोदता, आनी आमी खूंय आसलोलीं जेजूक जाय। हे सगले जबाब हे विचाराक जबाब हे दुसऱ्या वाचपांत मेळटात। सगलीं एकूय पूण सगलीं चुकय नासतना एक एकली आनी सगलीं टुगेदर बापाच्या घरांत आसूंक जाय। कोणाचोच म्हणटा जेजू इबाड जावचो न्हू, परो घालचो न्हू, सोडून दिवचें न्हू, पूण सगल्यांच्या मनांत काळजांत जेजून घातलां, मेल्या उपरांत आमकां बापाचें घर आसा। देखून आमी मागणें कोत्तां, मेल्या उपरांत रीत कोत्तां, मरणाची आनी हें आनी तें मिसाक कोत्तां, सगलें कोत्तां हे भरवशान आनी बाबार्थान। देवाच्या घरांत सगलीं आमची मेलोली, आमचे पुर्वज आतां आनी ह्या फुडें आमी मोत्तली, तीं सगलीं बापाच्या घरांत आसपाक हें भाग्यून जिवान आमकां गमयलां। देखून जिवांव आनी शिव तोंडकार पावता थंय गेले, खबर घेवन कोमेस करून जेजू जेजू जिवन जातूच। 40 दीस जेजूय संवसारांत भोंवलो, गोरजे वतांक आनी सोदतल्यांक दिश्टी पडलो, वय तो हांवूच कुर्सार मारलो, जेजू जिवन जाला, नवें जिवीत आसा, म्हाका बापान दिलां, तुमकांय तो दितलो। हे खबर घेवन जिवनपणाची आपलें जिवीत सगळें सारलें आपोसलांनी, शिसांनी, पाटलादारांनी जेजूच्या ह्या जिवनपणाक शास्त्रांच्या सुखाक आमी पावपाक। देखून कोणूय एकलोय इबाड जावचो न्हय। फ्रांसाचो एक पोएट आसा आनी तो जायते कडेन कोणूय मेलो जाल्यार बरें भाशण करपाक वा बुजवण दिवपाक मागणें करपाक ते फामिलीक भेट कोत्ता। नांव ताचें आरारात आनी पोयमय बरयता आनी अदीक करून ताचे पोयम बिबलीकेर दवरले आसात। जेजूच्या जिवनपणाचेर मेल्या उपरांत निराशी जावपाचें न्हू गोच्यांनी कोणेंच, पूण बुजवण घेवची, हे भाशेन तो बुजवण दिवपाक वेता आरारेत। आनी एक अशें जालें ताची दूख सुमार 22 वर्सांची एक्सिडेंट जावन सोंपली, एकलीच दूख, एकलेंच चेडूं ताजें, आनी एक्सिडेंट जावन सोंपलें आनी लोक ताच्या मरणांत जायतो एकठांय जालो,
जाय तो जाण गेलो कित्याक तो सगळे मेलोल्यांगेर भेट करूंक बुजवण दिवपाक मागणें करपाक वेतालो आनी तांकां घोटाय दितालो जेजूचें नांव भियेनाका तें आसा मेलोली मनशां स्वर्गार जियेतात आसात हे भाशेन तो वेतालो आनी तेजें चेडूं मेलो तेन्ना 22 वर्सांचें लोक सगलो मरनाक आयलो आनी रावताली सुवय आसली फ्रांसाक दोन उतरां उलोवपाक फोंडा सोची वो मीस जातोच आनी ताका ताचें उतरां आयकोंक लोक रावतालो आनी तो आपल्याक बुजवण तेजी 21 दीस सोंपल्या म्हूण कसो घेतलो कसो तो उलयतलो खंयचो बायबलेच्यान कोटेशन तो घालतलो वो कशे भाशेन ताका पळोवया तो कांय बरी बुजवण दितालो मेले उपरांत आनीक ताणें कॉमेस केलें म्हजे ही दू डार्लिंग डॉटर देवाच्या घरांत देवान आपल्याशी रावपाक केलें आनी मरण आमकां कशें येता आमी नकळो जाणटे प्रायर भुरगेपणार वो जल्मोच्या आदी कुसव्यांतूच आनी एक्सेट्रा जायतें तो हें उलयलो आनी काबार करतना ताणें म्हणलें ऊ रुबुवार फ्रेंच भाशेन ऊ रुबुवार म्हणचे गूड बाय माय डार्लिंग डॉटर टू मीट अगेन इन द किंगडम ऑफ गॉड हांव तुका आदेस करता हांव तुका बाय बाय करता हांव तुका सोडटा दोळ्या मुखा वयलें देवाच्या हातान पूण आमी हांव आनी तुजी मामा मेवतली देवाच्या घरांत एका दिसा ऊ रुबुवार वील मीट अगेन इन फ्रेंच भाशेन तो ह्या उतरांनी काबार करता आनी चेवडाक आनी सगळ्यांक सांगता आमच्या आदी मेलोली वेतात पूण आमी तेका जिवी आसात ती मागतात आमी आनी तेंचे बराबर एका दिसाक आमच्या मरणा वरवीं आमी स्वर्गीच्या राज्यांत मेळपाक आनी तांचे बरोबर रावपाक बापाच्या घरांत वेता मयोला हांव जाणा हांव गेलां ताचे लागीं मागणी करपाक कुंभ्यान दिवपाक सांव लावपाक घेतलेलो बरे भाशेन आनी म्हाकाय तेजो खूब भोगलें जिवाक पळोवन ताका इतले हेजेचेर हे भाशेन सोंसता हे भाशेन आपलें कितें देवान आपल्याचेर धाडलां वो कितेंच वाय भोगता पूण मागण्याचें मन आसलें कुंभण्या मागणें बरे भाशेन जावं ताणें घेतलें आनी हे भाशेन आनी कितेंच करपाक आपलें वावर कोत्तालें सांग ते सुवातेर तें रोखडेंच रेडी जातालें हांव आयकतां कितें करपाक बरे भाशेन सांगपाक बरे भाशेन उलोवपाक बरे भाशेन मान रेस्पेद दिवपाक दुसऱ्यांक तें तयार जातालें आनी हे भाशेन ताणें आपलीं 24 वर्सां वो निमणी वर्सां वावराचीं शिकपाचीं सगळीं बरे भाशेन सारलीं मागया देवा लागीं सासणाचें सूख देवाचें घर ताका फाव जावपाक ताचे पेरंट्सांक आवय बापायक आनी धाकटे भयणीक घोच्यांक बुजवण येच ह्या उतरांनी बाये आमी मेळचीं स्वर्गीच्या राशींत तूं आमच्याहून बेगीन गेला पूण आमी तुज्या आडल्यान येतली ती आनी आमी सोगलीं आमच्या पुर्वजांक मेलोल्यांक मेळपाक रावपाक भेटली तर हीच आमची बुजवण ताचे आवय बापायक भयणीक आनी दुसऱ्यांक आमी पोत्तून देवाच्या घरांत एकामेकाक मेवचीं ऊ रुबुवार Thank you.
मोशा बाबा भयनांदो मोशा हन तुमचे बलिदान सोर पृथ्वीदार देव बापाक मानता तसले जाऊं मगात सर्वेस्परा आमच्या कोनवाल्या बापा तुझे दुयेचेर मायोलाचेर सोडवे पासत आमी तुका ये बलिदान समोर पितांव जेसूक आपलो सरोंडार म्हूण तिणें ह्या संवसारांत मानून घेतलो तर तो तिका दोयाल मनसुबदार कसो आतां मेळूं म्हूण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागता तुज्या पुता जेसूचे नावीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आमची कालसा उबारुया सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासनाचे देवा सोर काळ्यान सोदताय आमी तुका दिन वासूंक पाव हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो सगळीं आमी मरना जावं मरना जावच्या जेसू आपूण एकलो मरूंक कबूल जालो तुजेच खातीर सासनाक आमी समेळ जेवच्याक ताणें एका एकल्यानूच आपलो जीव दिलो देखून देवदूता आनी दोलबारां सांगा ती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवीत तूं सगळ्या पवीतपणाची जोर तुज्या पवीत आत्म्याक धाडून ही देणी पवीत कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची कास नव्या आनी सासनीक करोराचें हें रगत पातकांचें भोगसोनी मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात
avartă-ți-o gât porgătuia. Papa, Gesù ci ha mandato in punizione per un suo amico, bocchi poni ugrascutta. Ani voci vita ciò uldoni soluci castuca, somor pita. Tu ce mucario, cantuci sevacoro, am cam favuchele mon, ami tu ca din vasta. Ani Gesù ci cure drogoci utelean, amas omestan, o vita tme urbi ecta in corvon, ami numruta in macta. Sorvespora, acche pictumi cervi salule, tu ce povit subito. Amco, angasor ektaing zalyanco ugrasko, maktam, sottam, tiamka pauko. Ani Francis kamcha bagun bapa, Philip amcha goli bapa, ani sogle yadniki varga brabur, tika pritimogantu vadoi. Sarvespara, tuje chakonichi, duvechi, mayolachi, kaklutko. Tika beginos, tuye sansaratli, apun veli. Zoshe povidi sanarvin, jesu barabur, mele, tu se stacea barabur, tu se gorant te punorji bunza. Punorji on paranso, barmaso, durun melean, te ii amce babam vinaci kakut. Ama somestanci doia curmun amimakta. Au carmuri de ace mei sangati, ti ce poti, bagion zuse, bagion dor duta anisor calin tu kamanoleac. Te soglea boktam barabur, bagion zuse vas. Am so ascari, bagiont Alex, ani soglea bagiont amrabor, sasna ce sucant e cadisac, am cai soglean cuvanto di. Te acezu vorbi, te acezu sangata, te acezu tai, o vitat mea cea ec poran, sor podve dar bapa, sor vondorani voi băutuca, sasna cea sasna. Jesul citun, i-am și papa magne am ca și coila. Am ce final raop, nimene raop, sorgin ce racea. Ani te suruza ta, am ce morna ce disaxa. Deutor am ca eu sonsara în data, sodanț rau pac nu. Chednator eu sonsar, soglean, solun, patidorun, am ca moroneta tedna, am eu sunt zai, ani ched, ani sodanț cal, amitinga rau tale. E în Jezu n-am ca și coila. Am ce bapa. Tur i-am ce bapa, buta stăna, i-am ce voine. Nu i-o lat. E în sasna ce suc. Jezu ți-o sangat, în deava ce îngor, fauză fac, suc li bavartan, ani bărbă ce. Am ce bapa mron, de ce păsot, mă gâie. Am ce bapa. Am ce bapa, sorvespora sor vaitanli am ca nivar. Doia corune jivitan sauskai am ca di. Sorgin cea su kakan am cea sorvundara. Jesu Krista cea. Dusrea eneang ea sonsara. Ami borvansian o trecta. Rautam ani makta. Tor am ca tu ce udar ca clutin. Sor patkantli sutoi. Ani sor akantantli vatai. Sumia Jesu Krista. Tu mi-ai tușea dor dutan cu mulle. Tum can shanti dor ta, muji shanti tum can dita. Am cea patkan ced noi. Pun tușe povit sobecea ani am cea bavarta ced distrugat. Ani tușe coșe părmane, tica shanti di, ani tuns tica ecota în sambal. Zoji etani razo toluita, sasna cea sasna. Amen. Sumia ce shanti sadan cal, tum cei sobe aso. Tum ca mecat, Jesu cei șantii din ea. Deva cei șantii din ea. Deva cei șantii din ea.
वो तो जेसू स्वर्गार तान आयलो आनी पोत्तोन स्वर्गार गेलो आपलो वावर बापाचो या संसारांत करूं कोण एकलो पूण इबाड जाल्लो जेजूक नाका पूण सगळीं मरना उपरांत बापाच्या घरांत पावलोलीं जेजूक आनी बापाकूय जाय तर हे आमची भयण मियोलाय हे बापाच्या घरांत जेजूच्या संगताक आसूंक ह्या जेवणाक मागोवंक आपयल्या म्हूण सगळीं आमी सुभागी
रोमकाराच्या 14 वोड 8 भाग्यवंत पावलो अशें म्हणटा, आमी जिवी आसा ती सुम्या खातीर जियेता आनी मरून वेता जाल्यार सुम्या खातीर मोत्ता। म्हणटोच जावं जिवी जावं मेलोली आमी सुम्याची। पयले सुवातेर देवाक हांव दिन वाजतां मायोलाच्या जिविताच्या देण्या पासत। आमचे दिनवास आमचे यात्मीक भावाक फादर लोडिनाक ह्या मिसाची बॅट भेटयल्ल्या पासत, तशेंच आमचे दिनवास फादर जोझफ सालेमा आनी पातकूर फादर जॅकी ह्या मिसाची भेटेक भेटोवन एक आदार दिल्ल्या पासत। आमी सदांच आभारी उत्तेल्यांव तुका आयवन तुज्या उदारपणा पासत, जे पोऱ्यान मायोलाची भलायकी इबाडूंक सुरू जाल्या ते मेरेन तूं दोतोरागेर व्हरपाक तुजो कासकी आदार दिवन आनी ह्या निमाण्या वेळार पासून तुजो आदार दिवन ताचो सांगात तुवें सांडूंक ना। ह्या तुज्या वोरत्या वावराक लागून आमी तुका दिन वाजतांव। तुमच्या उदारपणान केल्ल्या वावराक बाब जोकी आनी सेलीन, तशें हेरय गोच्यांनी आनी शेजाऱ्यांक आमच्यांनी केदींच विसरूंक जावचें ना। ह्या कठीण परिस्थितींनी तुमी आमचे आदारी जाल्ल्या पासत देव बरें करूं तुमकां। बाब फ्रँकी तुकाय देव बरें करूं म्हणटा। तूं मायलाचो कामाचो अधिकारी करो, पूण एक गोरसो कसो तुवें मायलाचे फामिलीक आदार दिवन फाटीं सोरोंक ना। तशेंच आमचे दिनवास बाब सुकुराक आनी हेरांकूय सोगल्यांक जे मायला पासत मागल्यांत। आमचे दिनवास आमच्या गांवच्या एमएलएक बाब एलेक्सो रेजिनाल्दाक आमकां मोर्ग दिवन आदार दिल्ल्या पासत आनी तुमकां सोगल्यांक ह्या मिसाचे भेटेन मायोला पासत मागूंक हाजीर आसलोल्यांक देव बरें करूं म्हणटा। निमाणो आदेस न्हय पूण बरवशान रावता, परतून आमी मायोलाक एक दीस सोर्गार देवाच्या गोपान मेळटली म्हूण। प्रार्थुया। प्रितीवंत बापा, हे आमच्या संवसाराच्या पयना वेळार तुज्या पुताचे मास्त्र गत आमचे वाटेचे जेवण जावंक तुवें दिलें। तर ह्या पवित्र जेवणांत तुवें पोसलेल्या आमचे भयणीक तुजे दुयेक मयोलाक सासणाच्या जेवणांत आतां बसय म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी। मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो भावार्थाचे चाली परवणे पालतना दोनिया देवाक विश्वासान प्रार्थुया। हे आमचे भयणीची मयोलाची आमी आयज मातयेक लायतांव ती विनाशी कूड सर्वेस्पोर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जीवनपणान ओ विनाशी करूं आनी तिचो आत्मो भाग्यवंताच्या जोम्यांत मेळवूं। अशें मरणाच्या झाडांतलो आनी पातकाचे फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोमल्याच्या खांदार सासणीक रायच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो संगात तिका फावो जावो। Thank you.
शासनाचो विसो सरस्परा तिका लाभय बोध दयाल बापा आमचे भयणीचो मयोलाचो आत्मो आमी आयज तुज्या आदीन कोत्ता जेजू थंय मेलेल्या सगल्यां बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगाताक पुनर्जिवन ती जातली म्हूण तीर भरवशान आमी पात येता तुजे साखोनीक मेलाक सोबार देण्यांनी तुवें भरली अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ताताय भक्तांच्या एकतारांची खुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दीन वाजता सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तूं काकृतीन मानून घे तुजे दारां आज तिका उगड आनी आमी ह्या संवसारांत तिची गोची आनी आमी सगळीं जी आसा ती बोरवशाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजोण दिवची कर अशें जेजू सोबे पावून तुज्या संगताक आनी आमचे भयणी बरोबर आमी सगळीं सदां काळजीव क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं देव दू तुका वैकुटांत घेवन व्हरू तुज्या येण्या वेली रोगसाक्षी तुका स्वागत करूं आनी सोर्गीच्या जेरुजाल्या शारांत व्हरून पाव सगळें बरे भाशेन जालां बरे भाशेन आमी मिसांतूय वांटो घेतला सगळ्यांनी बरे भाशेन केला तर आतांय बरे भाशेन भायर सरून आमी सेमतरीन वचपाक भायर सरची मीस एक मिनट ताच्या म्हयन्याचे मीस कशें जातलें म्हयन्याचे मीस 23 तारखेर मार्साचे 8:30 वरांचे 23 तारखेर मार्साचे प्रिच्या भाव भयणांदो आमची एक मागणी आसा जेन्ना आमच्या निमण्या घरांत सिमेत्रेंत गेली म्हणटच विश कोत्ता आसतना मातशें व्यंग मारिनाकात कित्याक आमी जाणा सोप अजून चालू आसा सोप अजून चालू आसा म्हणटच व्यंग मारिनाका देव बरें करूं Thank you.
जीवन जो जेजू हम विनाशी कूड़ अपने कुड़ी सारी वो विनाशी को देखुन भईनीक मेयोलाक सुमयचे आदीन करूया स्वामी अपने शांति नितिका वेंगो निमाने सारी कूड़ पुनर्जीवन करू आमचे भयणी मेवला पासत आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ता लागी आमी प्रार्थुया ताणे म्हणले हांव पुनर्जीवन पण आनी जिवीत म्हाका सतमानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सतमानता तो सासनांक मरचो ना लाजाराच्या फोंडार तूं रडलोय सुमिया आमची दुखां पुसून काड तुवें मेलोल्यांक जिवन केलें आमचे भयणीक मेलाक तुज्या राज्यांत घे आपलें पाप रडटल्या चोराकूय तुवें सोग भासयली आमचे भयणीक मेलाक तुज्या राज्यांत घे आमचे भयणीक मेलाक पोय दिसना वरवीं तुवें नितोल केली आनी पवी तेलान तिचेर मोर मारली तुज्या भाग्यवंताच्या जोम्यांत तिका एकठांय आमचे भयणीक मेहोलाक तुजे कुरी रक्ताच्या पवित्र जेवणांत तुवें ह्या संवसारांत पोसली तिका तुज्या सोर्गीच्या जेवणांक आतां बसय आमचे भयणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस जाल्यांक तिचो मेहोलाचो आवय बापूय भयण आनी दुसरी सगळीं घडची बाबार्थाचे भुसवणेन आनी सासनीक जिवितांच्या भरवश्यान तांकांय आनी आमकांय धीर दी पियोलाच्या जिविता पासून देवा कार घालूया ह्या 24 वर्सांनी पासून आनी निमणे वर्सांनी वावराक ताणें मोग दाखयलो उर्बेन तें कोणें कितें सांगल्यार मोगान अपुरबायेन कोत्तालें केन्ना फाटी सोरो नासलें अशें हांव आयकतां हे भाशेन देवान ताका इतल्या बेगीन आपयन गेलें म्हूण देवाचेर शीण करचो देवा लागीं मागया बरें देखून देवान ताका घडये बेगीन आपयला आमच्या आदीं बेगीन देवाक आर्गां दिवया कितें ताणें बरें केलां उलयलां वाव केला वसां तेंगा
आर्गन दिला ते वरवीं जायते जाणांक आदार मेवला वर्सांत वरवीं आर्गन सुखान तशें जिवितान सगली तयारी तेणी केल्या गोच्यांनी तेणें देव जावं कुमन्यांक घेवन मागणी करून उत्साह लावन सगळें देवान ताका कितें चुकीचें आसलें बोगसून सासणाचें सुख तिका फावो जावपाक सगलीं बरोबर म्हणलां सर्वेस्पर आमी तुजे लागीं प्रार्थना तुजे मेलोले काकोनी तुजे दुयेची काकूस कर आपल्या खुर्च्या कोरिण्याची शिक्षा तिका दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी पाडूंक तिका मौन आसलें खरें भावार्थान आंगा तिका तुवें भावार्थ एकवटयलें तशेंच तेच परेन तुजे काकृती सोर्गी देवदूतांच्या वर्गांत तिका स्वागत भितर काड हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी सासणाचो विसव सर्वेस्परा तिका लाभय गुरुवार मेला वील मीट अगेन इन किंगडम ऑफ गॉड मुझे माई काई दे तोलो एसु का बागी बोलना आकवार मारी चा संगाता सोनारा चोलोई तोलो सोनार दोंगतीक जाव मुखार सर घालपा मेळटा थिंगा रावूं ना चल मुखार ये मुखार ये आतां जालें
मुखारे मुखार तू मुखार ये